कोरोनाक लागून कदंबा महामंडळाच्यो खुबश्यो बसी महाराष्ट्रान वचपाच्यो बंद जाल्यो. प्रवाशांचो उणाव लागून बशी बंद दवरिल्ल्यो, पूण आतां कोरोनाचो संसर्ग उणो जाल्ल्यान सगळ्यो बशी परतून सुरू केल्यात. ताका लागून लोकांक आतां कोल्हापूर, मिरज, सांगली, सातारा, रत्नागिरी ह्या सारक्या शारांनी बसीन प्रवास करपाक शक्य जातले. सध्या महाराष्ट्रान एसटी महामंडळाचो संप सुरू आशिल्ल्यान गोंयांतल्यो कदंबा बशी शारांतल्यान मुखेल बस स्टँडार वचनासतना भायल्यान वयतल्यो.